जर फुडाराक धर्तरेचेर लघुग्रहाचो हल्लो जालो जाल्यार पृथ्वी कशी वाटावं येता हाचो प्रयोग नासान यशस्वीपणान करून दाखयलो. नासान आपली पयली प्लॅनेटरी डिफेन्स टेस्ट म्हळ्यार डार्ट मिशन यशस्वीपणान पुराय केलां. 27 सप्टेंबराक फांतोडेर 4:45 वरांचेर डार्ट मिशनाची टक्कर चंद्रा सारको दिसपी डायफॉर्मस ह्या लघुग्रहाक जाली. नासाच्या डार्ट मिशनाच्या अंतराळयानान वराक 22,530 किलोमीटर वेगान डायफॉर्मसाक धपको दिवन हो लघुग्रह फोडून उडयलो. हे प्रक्रियेंत नासाचें अंतरिक्ष यानूय नश्ट जालें खरें, पूण धर्तरेचेर येवपी संकश्ट टळ्ळें. नासाचें कार्य पुराय जालें मजगतीं डायफॉर्मस खंयचे दिकेन घुंवता हाचो डेटा मेळोवपाक थोडो वेळ लागतलो अशेंय नासान कळीत केलां. फुडाराक धर्तरेचेर लघुग्रहाचो हल्लो जालो जाल्यार पृथ्वी कशी वाटावं येता हाचो प्रयोग नासान यशस्वीपणान करून दाखयलो. नासान आपली पयली प्लॅनेटरी डिफेन्स टेस्ट म्हळ्यार डार्ट मिशन यशस्वीपणान पुराय केलां. 27 सप्टेंबराक फांतोडेर 4:45 वरांचेर डार्ट मिशनाची टक्कर चंद्रा सारको दिसपी डायफॉर्मस ह्या लघुग्रहाक जाली. नासाच्या डार्ट मिशनाच्या अंतराळयानान वराक 22,530 किलोमीटर वेगान डायफॉर्मसाक धपको दिवन हो लघुग्रह फोडून उडयलो. हे प्रक्रियेंत नासाचें अंतरिक्ष यानूय नश्ट जालें खरें, पूण धर्तरेचेर येवपी संकश्ट टळ्ळें. नासाचें कार्य पुराय जालें मजगतीं डायफॉर्मस खंयचे दिकेन घुंवता हाचो डेटा मेळोवपाक थोडो वेळ लागतलो अशेंय नासान कळीत केलां.